about the floods due to heavy rainfall affecting many parts of Goa. Whether the State Disaster Management Authority lacks the capability of promptly dealing with such weather phenomena, and whether the government's lack of consideration of climate change while planning mega infrastructure projects is only worsening the situation. The steps the government will take as regards the same. So, since its inception, the SDMA has taken several measures for responding to and mitigating disaster in the state of Goa. A comprehensive disaster management plan is in place for the state as well as the district levels. The State Disaster Management Authority, headed by the Honorable Chief Minister, reviewed the work required to be done by various line departments on 28/4/2022. Direction were issued to the collectors, Director of Municipal Administration, Director of Panchayats, Electricity Department, PWD and WRD, to ensure timely completion of the pre-monsoon work, which including desilting of nalas, gutters, trimming of trees on roadsides, removal of dangerous buildings, and closing of roadside work. The collectors being the chairperson of the respective district disaster management authorities, have conveyed meeting with all the line department for the monsoon preparation and to do vulnerability assessment. Consequently, the Deputy Collector and SDM of concerned subdivisions had mapped the flood-prone areas and landslide areas. Further, they have also mapped the routes for evacuating people residing in low-lying areas. They have also prepared a list of relief materials and suppliers that have been identified along with self-help group in affected areas. Direction has been issued to Directors Civil Supplies to ensure that adequate stock of essential commodities is kept ready, which can be utilized during emergencies. So what else you want? Speaker sir, म्हणजे थोडे pointed questions हा. Answer सगळे वाचपाची गरज ना, आमकां पाविल्ले हा. Speaker sir, is taken as read. आता Speaker sir, flood जाता, तातूंत रेव्हेन्यू मिनिस्टराची चूक म्हणना हांव. ओ सरकाराची चूक म्हणना, पावस पडला. पावस पडपाचो आहा म्हणून मॅट डिपार्टमेंटान सांगिल्लें. ऑरेंज अलर्ट म्हणून सांगलें, रेड अलर्ट म्हणून सांगलें. पूण 2 दीस पयलीं सिच्युएशन अशें आशिल्लें की पेडण्यां, पार्ट्स ऑफ बार्देस, पणजे, बाणावले, सांवजुये, आर्याल हांगा कंप्लीट म्हळ्यार मॅसीव फ्लड्स जाल्ले. पेडणेचे विलेजर्स चड करून मोपा परिसरांतले टीव्हीचेर हांवें पळयलां, ते सांगतात की डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी 1 दीस लागली पावपाक. टीव्हीचेर ते सांगतात बुडिल्ले थंय की 1 दिसान ते आयले म्हणून. हें हांवें पळयलां म्हज्या दोळ्यान, नाजाल्यार तुका हांव क्लिप हाडून दाखयतां. स्पिकर सर, नाला जे आहा ताजें डिसिल्टिंग जावचें पडटा म्हणून WRD काम करता, म्युनिसिपालिटी पंचायतीन करूंक जाय. पूण lack of maintenance of nalas, drains, lack of regular desilting are a cause which are a reason these floods are caused. Major roads were blocked. PWD minister was shouting now for some other thing. But the foresight that is required from the PWD minister to see that these major roads are not blocked was missing. Speaker sir, heavy landslides जाल्यो. PWD minister रावता थंय वेडना. कुडचड्यारूय जाल्यो आनी अनमोड घाटाचेरूय जाल्यो. म्हळ्यार कोणाकूच सोडलें ना पावसान. कोण खंयचे पक्षान आहा, कितलो पावर आहा तें बी कांय सोडूंक ना, सगळ्यांक लागलें तें. स्पिकर सर, हें डिजास्टराचें कॉज कितें? सायन्स अशी दाखयता की क्लायमेट चेंज आनी अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट हो एक मुद्दो आनी हो सिरियसली घेवपाची गरज आहा. हाजे खातीर एक एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट म्हणटा ते प्रोजेक्टांची गरज आहा. आतां एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करपा खातीर सरकारान हायवेचे एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट अवॉयड करपा खातीर बायफर्केट केले, पॅकेजीस म्हणून केल्यो आनी एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट चुकयलें. स्पिकर सर, मोपा एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट डॉक्युमेंट सांगता की लॅक्स ऑफ क्युबिक मिटर्स अ डे flowing through the village west of Pedne. No mitigation was planned. The report states that water falling on the paved area, I am quoting, I am reading what your report says.
the water falling on the paved area and buildings will be routed to rainwater harvesting pits. Therefore, no flooding condition shall occur after construction of the proposed airport, and there will be no net effect on the downstream areas. Water harvesting pitaचो cost कितलो? 15 लाख रुपया. तू पैसे एअरपोर्टाचेर मोडटा कितले? तुवेंच म्हणलां आतां कितले मोडलेले. स्पीकर सर, येदें व्हडलें उदक वचपा खातीर वॉटर हार्वेस्टिंग येदेशें एक 15 लाखाचें पीठ is the solution which has been given by the government. This has been given in your environment impact assessment. Speaker sir, hydrology study म्हणून करची पडटा. वेस्टर्न बायपासा खातीर हांव आनी मुख्यमंत्री खूब झगडले गेले सेशनाक. एंड ऑफ इट आमकां तुमी बायपास ऑन स्टिल्स दिलो. आय एम ग्रेटफूल टू यू फॉर दॅट. पुणून हायड्रॉलॉजी स्टडी जावंक जाय आशिल्ली हो म्हजो मुद्दो आशिल्लो तेन्ना आनी आतांय आहा, आनी तो तुमी करूंक सोदनात. स्पीकर सर, एक पोस्ट ऑडिट नाजाल्यार क्युम्युलेटीव इम्पॅक्ट असेसमेंट म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा. तो आमचो सरकार कसोच पळयना. भरता कंप्लीट करता मार झक पावस येतलो तेन्ना पळोवया म्हणटा. उरिल्लें मुंबय आमचें गोंय जावपाचें आहा. मुंबय मातसो पावस पडल्यार कितें जाता तें पळोवयात. स्पीकर सर, प्रश्न असो आहा की वेदर रिसोर्सीस आर युटिलायज्ड इफेक्टिवली and whether capacity building is spread across the state. काही थोडेच जाग्यांनी हे जाता आनी दुसरे कडेन ते सारकें जायना हो प्रश्न आहा. आनी प्रिपेरेडनेस जावपा खातीर गोवा स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून आसता. हो लास्ट अपडेट केन्ना जाला? 2014. 8 वर्सां पयलीं गोवा स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून तो अपडेट जाला. अपडेट आसा तुजे कडेन तो? ना ना ना, अपडेट केला टू द आय एम टॉकिंग ऑन फॅक्ट्स. फुडें सांगता तुका, हँडबूक ऑफ डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून तुजे वेबसायटीचेर आहा. तो लास्ट अपडेट जाला 2016. थर्ड, नॉर्थ गोवा डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून आहा. तो लास्ट अपडेट जाला 2012. बाबूश मंजरात आमदार नाशिल्लो तेन्ना. साऊथ गोवा डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून जाला. तो लास्ट अपडेट जाला 2018. सो आमी वर्सांची वर्सां न्हिदतात. स्पीकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट डायरेक्टरी म्हणून आहा. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट वेबसायट म्हणून तातूंत एकूच लँडलायन नंबर आहा. नॉर्थ गोवा वेबसायट म्हणटा एक PDF आहा. PDFान ऑफिशलांची नांवां घाल्या. मल्टिपल कंट्रोल रूम्स दाखयल्यात, पूण ते कोण ना, खंयच ना. पीपल शूड नॉट बी मेड टू वेट इन अ लायन. तूं अंत्योदय तत्वाचें उलयता, लास्ट मॅन इन द क्यू, दीन दयाल उपाध्याय. हांगा क्यूआनूच दवरतात तुमी. तो लास्ट मनशा कडेन पावत ना कित्याक मनीसूच ना थंय. स्पीकर सर, ड्रेन मॅपिंग म्हणून आहा. प्री मॉन्सून ड्रेन मेंटेनन्स मॉनिटरींग आनी पोस्ट रेनफॉल फ्लड ऑडिट रिपोर्ट म्हणून आसता. केन्नाच करूं ना. हें हांव सांगता तें तुमकां वायट दिसतलें, पूण हें आयकुचेंच पडटलें तुमकां, कित्याक दीस आर ऑल ऑब्जर्वेशन मेड आफ्टर स्टडी. स्पीकर सर, मॉक ड्रिल्स म्हणून करतात. जे जाग्यांनी फ्लड जावपाचें आहा थंय मॉक ड्रिल्स म्हणून करतात. खंयचीच मॉक ड्रिल, पोस्ट मॉक ड्रिल रिपोर्ट म्हणटा तो प्रिपेर जावंक ना. ओगीच वावर काडटात. मॉक ड्रिल्स म्हणून जेन्ना करतात तेन्ना पीपल विथ डिसेबिलिटीज तांकां सांगतात येवं नाका म्हणून. स्पीकर सर, स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन दर अशें जालें की कोण तरी गेलो ताका हेलिकॉप्टर जाय. एअर सपोर्ट चीफ मिनिस्टर हेलिकॉप्टरान टुरिजमा खातीर हाडलां. आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर बी विचार कर. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान एक विलेज डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून अनावन्स केल्लो, पुणून कसलोच खंयचेच विलेजीक प्लॅन ना. तूं तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन विलेज प्लॅन केलो जाल्यार नकळो. म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन विलेज ना, पूण प्लॅन तुमचे कडेन ना. स्पीकर सर, इम्पॅक्ट असेसमेंट एक दुसऱ्या भशेन आहा. इकॉनॉमीक इम्पॅक्ट असेसमेंट आहा. आतां पणजे पयर बुडली. आतां पणजेचो GDP कितें आहा? पर कोटी रुपया आहा. पणजे बुडटकर 10 कोटी रुपया गोंयचे GSDPचेर इफेक्ट जाता पर डे शटडावन जावन. म्हणटकर कितलो पयसो सरकार मोडटा पणजे फ्लड ना जावपा खातीर. हें दीस इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, एक लॉस टू द इकॉनॉमी हें केन्नाच कॅल्कुलेट जायना. हें पणजेचें हांव मुद्दाम घालां कित्याक रेव्हेन्यू मिनिस्टर पणजेचो आमदारूय बी म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका आनी फुडें वचूंक नाका, पूण एक तुमकां सांगता की एक विलेज डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी VDMC म्हणून तांची तुमचे कडेन एक रिक्वायरमेंट आहा. हो तुमचोच हांवें डावनलोड केल्लें आहा. हें तुमी कांय करूंक ना. लज दिसता सांगपाक की हें जेन्ना सगळें गोंय अर्द बुडलां तेन्ना तूं आमदार गरोवपाक भोंवता. हें कितें स्पीकर सर? आमदार आतां गरयतात तुमी अशे टायमार
जेन्ना तांचे मतदार संघ बुडल्या अर्ध उदकान आहा आनी तुमी गरोवपाक भोंवतात कित्याक स्पीकर सर, विजय भाशण बरें करता, सगळ्या जाणांक खबर आहा. अनप्लॅन आनी बाकीच्या सगळ्या विशयाचेर उलयता आसतना ताणें एक गजाल लक्षांत हाडून दिल्या की आमच्यो वेबसायट ज्यो आसा त्यो अपडेट करूं ना. हांव मान्य करता, वेबसायट अपडेट करूं ना. त्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे इट इज एन डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन्स हाजी मिटींग, जे दोनूय स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅनाची मिटींग हांवें होल्ड केल्या, दोनूय डिस्ट्रिक्ट मॅनेजमेंट प्लॅनाच्यो मिटींगूय जाल्या. प्रत्येक तालुका लेवलाचेर ताचो सेपरेट नंबर आसा, प्रत्येक ताका ऑथॉरिटी आसा. इतके खरी गजाल आसा तेजी, वी हॅव नॉट अपडेटेड. फॉर दॅट हांव इन्स्ट्रक्शन दिता ती अपडेट कर म्हणून. नेक्स्ट त्यांनी ज्यो 2-3 गजाली स्पीकर सर एकूच सांगूंक सोदतां, हे वी आर इन द बिगिनींग ऑफ जुलय, सो परतें हें जावपाची शक्यता आहा आनी एक फ्लड येवपाची शक्यता आहा. कितें तें बेगीन कर. स्पीकर सर, तांणी सांगल्या त्या गजालीची सगळे नोट केले हांवें आनी कन्सर्न ऑफिसरांक इन्स्ट्रक्शन दिवन. स्पीकर सर, खूप जाण उलोवपाचे उरले आसतना 15 मिनटां जाता. दोन मिनटांनी उलोवन येना. उलोवणी पयली तशें उलोवणी उलय. Speaker sir, in calling attention, I am also clubbed with the honorable member under Rule 60 of the Rules of Procedure of Conduct and Conduct of Business. I hereby give notice of calling attention. Fear and anxiety in the minds of people about the flooding at Gudi Paroda village in Salsett Taluka due to increase of water level in river Kushavati. ह्या वर्साकूय आमकां हिंग फ्लडिंग जालें आनीक हे फ्लडिंग अशें जालें की पुर्तुगेजान बांदलो तो ब्रिज आनी तेजी रेलिंगां आफ्टर ऑलमोस्ट 65 इयर्सान फर्स्ट टायम गेला. म्हाका दिसता हो तर दुसरो ब्रिज आमगे आहलो जाल्यार तो ब्रिज व्हांवन वयता आहलो. सो हेज्या पयलीं जायत आमदार मिनिस्टर आनी उगडास करपाक शकता. आमगेलो आदलो स्वर्गेस्त मनोहर बाय आमगे CM येयल्लो आनी थिंगा ताणें 6 म्हयन्यां भितर ब्रिज बांदून दिता म्हणलो. आनी जेन्ना हांव गेल्लो तेन्ना सांगलां विदीन 6 months आय विल सी दॅट द ब्रिज इज बिल्ड इन आमगे पारोडा. आतां असले दीस येयले की आमकां पयर आमगेलो एक जाणटो मनीस मेलो आनी तेगेले बॉडी व्हरपाक आमकां फ्रॉम केपें टू सालसेट ते मामलेदार सांगले तो म्हणपाक लागलो आमगेले केप्यां सालसेडा पडटा आनी सालसेडा सांगलें म्हणपाक केप्यां पडटा. लास्टाक हांव मत पडलो, आमगेलो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष बाब मत पडो आनी तेगेली बाय बोट्स आनी बॉडी लिफ्ट करून मागीर तेगेली अंतीम संस्कार करपाक वयलो. असली दीस आमगेले केपें पारोडा लोकांक सोंसूं पडटा. गेल त्या वर्साक साको बांदलो तो सांग मरे रोखडो. सांगता येता सर, येता तेजेर हांव. गेल त्या वर्साक आमगेल्या पारोडा इस्कलाचें वॉटर रेज जावन आख्खें कंपाऊंड वॉल मोड पडला आनी इट इज विदीन अ सेटबॅक ऑफ ऑलमोस्ट 2 meters. लास्ट इयर आमगेलो फादरान प्रिंसिपलान बॉब माले 1 वर्स जालें आज पासून तो कंपाऊंड वॉल जाल्ला. हांवें आतां फायल केल्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक खबर आसा ती फायलीचें. बट आतां तेका गव्हर्मेंटा प्रोसेस आहा अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी ती घायल्या. बट म्हाका दिसना ती कितले तेंपान वयतली. हांव पर्सनली PWD मिनिस्टरा मेळ्ळा उलयला त्या फायली बद्दल आनी समज तर आनी मातशें तरी देंवलें जाल्यार आख्खें स्कॉल इज इट इन डेंजर. So I want first thing assurance when that compound wall or that retaining wall of that school will be built, which is concerning the life of children studying in that school. Speaker sir, आता road winding जाता थिंगा आनी आमचे ऑनरेबल आमदारान बाब विजयान सांगले ते भाशेन अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट रोड वायंडींग जाला आनी रोड वायंडींग जाला ते ऑलमोस्ट 4 टेंडर जाले. तेजे स्टँडर्ड ऑफ क्वॉलिटी ऑफ कन्स्ट्रक्शनांत मागीर येता. आज जेन्ना इतली लँड फिलिंग जालां आतां सरकारान हेजेर केन्नाय विचार केला बाबा पारोडा इतले वर्सां म्हणटाय पारोडा बुडटा आनी वेन पारोडा बुडटा आख्खे ते एरिया जाता लोकांक मार्गांव येवपाक मेळना. कोण बोरना एमर्जन्सी जाली कांयच करूं मेळना. सो सरकारान हेजेर कितें विचार केला. एक स्क्ला जालें, एक ब्रिजी जालें, हें आतां तेमी काम केलां तें तर काम चल्ल्यार बाब युरी सांगतलो इट इज सब स्टँडर्ड. 1 वर्सा भितर रेलिंग आख्खें उडोवन गेलें. आमगे पारोडा ब्रिजी रेलिंग उडपाक ऑलमोस्ट इट टूक 60-65 years. 1 वर्सा भितर रेलिंग उडोवन गेला. सो म्हाका हेजेर आन्सर जाय कितें आमी वॉट स्टेप्स वी आर टेकिंग. एवरी टायम पारोडा बुडटा आमकां त्रास जाता. म्हाकाय लागता युरी बाबाय लागता. सर स्पीकर सर आय वॉन्ट टू आस्क अ स्पेसिफीक थिंग. वॉट इज द गव्हर्मेंट डुईंग ऑन दीस फ्लडिंग ऑफ केपें इन पारोडा. संकल्प आमोणकर संकल्प. स्पीकर सर, हें जें कॉलिंग अटेंशन आशिल्लें आय हॅव ऑल्सो रेज्ड दीस बट इट वॉज नॉट लिस्टेड. स्पीकर सर, this is relating to
the village of Paroda, and Mukhel Mantri was present there. On Elton Bab, we had rushed to the site when the bridge railing had collapsed. But Speaker sir, what is shocking is on the entry, I would like to raise the attention of the Honorable PWD Minister, Bab Nilesh Kabral. There are 4 tenders worth 20 crores rupees. And the work quality and the work standard that has been done with this, Speaker sir, te maga disa sogle collapse zala. Absolutely substandard work. 2016 Speaker sir, H houseant to me reply dilia ki action would be taken. I believe जे आमचे विजयान सांगला हायड्रोजिओलॉजी स्टडीज ना पारोडा बुट्टा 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 म्हूण 10 वर्सां जाली 15 वर्सां जाली पूण मुखेल मंत्री आदले आमचे लेट श्री मनोहर पर्रीकर had come there and ते दिसाक आमकां आमगेले जे विलेजर आहले they questioned us, they questioned honorable MLA and me, and they suggested की आमी assembly मांडचें की we should tell the government that the tourism department in connivance with the PWD ministry and the water resources department should declare Goa's roadways into waterways, because there is a total collapse, because sir, total collapse. आणि जेन्ना मुखेलमंत्री आयिल्लो पर्वताक व्हडलो क्रॅक जालो, he proactively acted and suggested, but Speaker sir, there is substandard work done in the PWD department, Speaker sir. I would like to tell the Honorable PWD Minister, worth 20 crores a tender काढे आणि सायडी सगळी रेलिंग गेली एक पावसान. हे जे 50-60 वर्सां जे आहले तेजे सायडी रेलिंग गेला, पूण हे कोसळून जालो उजो. So, Speaker sir, I would like the Honorable Chief Minister and an assurance that he would look into this and give us an assurance that, Speaker sir, जे हे बुट्टा हेजे कितें स्टडी कोन मुखायल बरें कितें जावचें म्हूण. Fear and anxiety in the minds of the people of Murmogaon due to heavy rainfall. Speaker sir, पावस स्टार्ट जावचे पयलीं आमचे मिनिस्टर ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून आमचे डेप्युटी कलेक्टरा कडसून लोक येयलेले स्पेशली फॉर इन्स्पेक्शन. जी डेंजरस झाडां आसा जी पावसान पडोंक शकता आनी तेज्या लागून लोकांचे लायफाक धोको आसा, घरां मोडोंक शकता म्हणून. आनी अशी आख्खे सर्वे जाले तेंच्या डिपार्टमेंटासून. म्हाका स्वता फोन येयलेलो, आमी स्वता वचून सर्वे केली आनी सगळीं तांकां झाडां दाखयली खंयची डेंजरस स्पॉट आसा. आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अरावंड 12 झाडां आसलेली जी डेंजरस आसा. दूख लागता. इन्स्पेक्शन जालें, तलाटी येयलो, तेंच्यांनी रिपोर्ट केलो, मामलेदार येयलो, तेंचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून मनीस येयले, सगळे जाण येयले, रिपोर्ट घेवन गेले. आयज पर्यंत तेजेर कांयच केल्लेलें ना. येदो व्हडलो पावस येयलो, ती थोडी झाडां आसा ती पडोन सुद्दां गेली. आयज तेजे लॉस आमच्या लोकांक, मुर्मगांवच्या लोकांक जाल्लेले आसा. अजुनूय हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की अशी खुबशीं झाडां आसा डेंजरस ही मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी, ती केन्ना पडोन लोकांच्या जिवाक धोको आसा, घर मोडूंक शकता लोकांचे. अशी झाडां आसा ती मागीर व्हडली वडाची झाडां जावं, पिंपळाची झाडां जावं, या आमची माडाची झाडां जावं, अशी डेंजरस आसा जी ऑलरेडी आयडेंटिफाय जाता. हांव स्पीकर सर मागता की आमच्या मिनिस्टरान तेजेर बेगीनच्या बेगीन एक्ट जावन इन्स्ट्रक्शन दिवन जी आयडेंटिफाय केल्ली आसा, जी इन्स्पेक्शन जाल्लेलो आसा, ताचो रिपोर्ट तेंच्यांनी धाडलेलो आसा, तेजेर एक्शन जावन बेगीनच्या बेगीन ही झाडां कट करून घेवची. कामत आज हावसा मुखार जे कॉलिंग एटेन्शन आसा ताजेर 2 शब्द उलोवपाक हांव रिप्लाया भितर एक क्लियर म्हटलां की देर हॅव बीन मेनी केसीस ऑफ ट्री फॉल and concerned officials have reported immediately to the incident site and cleared the trees. आता झाडां पडचे पयलीं मारप डेंजरस आसा, हाजेर केन्नाच एक्शन जायना. म्हाका दिसता रेव्हेन्यू मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवपाक जाय, आयडेंटिफाय करून दिली. आतां मडगांव म्युनिसिपल एरिया भितर झाडां आयडेंटिफाय करता, डेप्टी कलेक्टर मनशां धाडटा, सगळीं झाडां सर्वे करता आनी आमी ताका म्हणटा कितें मुळा सकट मारनाका, मुळा सकट मारपाक फॉर्मेलिटी आसा, ट्रीम करा. ट्रीम करपाक ते मागीर म्युनिसिपालिटीक बरयतात आनी तातूंत तें उरता, टेंडर काड, हें काड, तें काड.
हाजेर इमिजिएट कितें तरी डिसिजन ना जाल्यार डेप्टी कलेक्टराक पावर दिवन ताका रिस्पॉन्सिबल धरपाचो अशें कितें तरी मेकानिजम जावपाक जाय. जाल्यार मॅक्झिमम केसीस झाडां पडटात आनी पडटगीर फायर ब्रिगेड कितें म्हणटा, झाड उबें आसा तो पर्यंत आमी मारना, झाड पडटगीर आमी मारतात. उबें आसा जाल्यार कोणें मारप तें, ट्रीम कोणें करप. दुसरी गजाल, तुमी आतां नॅचरल कॅलामिटी डिजास्टर मॅनेजमेंट तुमी घरां मोडटात, कितलींशीं घरां झाडां पडून घरां मोडल्या, तांकां तुमी पयशे कितले येता स्पिकर सर? तांकां पयशे कितले येता? तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक काणकोणा हे प्रश्न आसतलो, झोपडी मोडली, घर मोडलें, 3,000 4,000 पयशे दितात. आमी ह्या हावसांत डिबेट केल्या एकदां. आमी म्हटलां की एसेसमेंट करचो घराचो वालोर जर 50,000 3,000 कित्याक ते, आनी ताणें कित्याक घेवप ते 3,000? ते घेयत ना, वसा सुद्दां ना पळोवपाक. तुमी एसेसमेंट करात, तांकां कितें तरी दिया, रिजनेबल न्ही. गरीब म्हणजे तुमी जर सामान्य मनशाचो हें म्हणटात जाल्यार ते कितें तरी तांकां एक मेकानिजम, ते केन्नाचे पयलींचे रेट आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टरान लक्ष घात, पयलींचे रेट आहा ते केन्ना तरी ते वचून रिवायजूच करूं ना. आमी असेंब्लीक गेल्ले गे पैकी सांगलें तुमी रिवायज करा रे, डिपेंडींग अपॉन द कॉस्ट ऑफ द हावस, क्वॉलिटी पळया घराची कसली. अरे सामान्य मनशाक बाबड्या घर मोडलें झाड पडून किंवा उदक वचून माती पडली, माती पडून सगळें पडून, मातयेचीं थोडीं घरां आसा ती, तांकां पयशे 3,000 कितें येता स्पिकर सर, 4,000 कितें येता? इन्क्रीज केलें ना दिसता ही Still they are still going with the same thing. I think it should. I remember she had told in the, we had raised it in the assembly also. But तुमगे ते वचून आतां ते आनी वर्सां जालीं. But मातशें रिव्यू कर न्ही. You review the decision. We will try to enhance the amount. Yeah, Basically, as far as the house damages and all are concerned. आनी ह्या झाडाचें मातशें तूं डायरेक्शन दी. आमी डायरेक्शन दिलेलें आहा डेप्युटी कलेक्टरांक सगळें. इवन CM गेले फावटी मिटींग आमी केलेली ना, डायरेक्शन क्लियरली दिलेलें आहा सगळें डेप्युटी कलेक्टरांक की एनी ट्रीज बेसिकली वीच आर बेसिकली इन डेंजरस पोजिशन टू बेसिकली टू सी दॅट दे आर कट or trimmed, whatever is to be done necessary. तांकां न्ही No, since you have raised this issue, I will inquire with the deputy collector and I will send him back again to you. And just get back to me if there is any problem. तांकां तांचे कडेन बेजीक प्रॉब्लेम, तांचे कडेन पयशे नासता. दे डोंट हॅव मनी टू स्पेंड फॉर ट्री कटींग. ते कितें करतात, ते काडटा आनी म्युन्सिपालिटीक बरयतात की पळय हें लिस्ट ऑफ ट्रीज यू गेट इट कट म्हणून. Through disaster management, we have got the funds because we are giving the funds to the local bodies basically to buy. Even to buy all those cutters and all for them, because I know many of the municipalities, even Penji municipalities, were facing the same problem. Place it with the deputy collector and arrange some professionals to cut the trees. म्युन्सिपालिटी टेंडर काडपा होता, टेंडर काडून बी जाता म्हटल्यार झाडां पडून गेली. टाइम लागता. During this disaster, this is the best time actually to have it done. Actually, please look into this. Pass it on to the panchayats, because it passes on to the panchayat needs to take a body meeting and then it goes to the BDO. So immediate deputy collector should nominate we will see that a service provider. We will see that at Talatis and the Bamlaras basically inspect all the sites, and we see that a deputy collector is basically entrusted to get these people on board as far as the tree cutting. I am on record with the department. I had suggested 17 trees in Benaulim constituency to be cut in the month of April and May, out of which 3 has already been fall. They fell down. To be cut means completely chopped, or to be completely chopped, because it was part of pre-disaster management plan. So in order to avoid a disaster, these 17 trees were proposed to be cut, but it did not happen. And out of that, 3 fell down, which caused major damage. Let me just check on that. Because Minister सांगपाक सोदता, and I can't speak, the world is speaking, what is happening? Speaker sir, I'm not going to repeat most of what has been mentioned by my colleagues. A few points I would like to draw the attention of the Honorable PWD Minister, the Revenue Minister, and the Honorable Chief Minister. Villages in my constituency have parts which were literally submerged underwater. I have to give credit also to the various government agencies that came to the site. They were prompt, but I think, as one of my colleagues mentioned, we should have got up before this issue of flooding affected us. It is sad to say that it was only after the floods that the various agencies got up
attended to the problems. But had we to be alert prior to that, I think suffering of the people would not have occurred. For example, in the village of Verna, the storm drains were choked. Had PWD to be a little more proactive, I think they could have got up and ensured that those cross drains were cleared. Main reason for the cross drains to be choked, according to me, is the work that has been the western bypass that is under construction in those areas. So that loose earth has got stuck in there. The drains have got a lot of vegetation which over the years has grown in these canals, thus obstructing the free flow of water. Irrigation department should have cleared these storm drains. Going further, I would also like to give credit to the people of these villages. The disaster management authorities suggested that they should be shifted to a place that was supposed to have been arranged. But hats off to the neighbors. Speaker, sir. फक्त दोग जाणांक मेळटलें लास्ट मिनिस्टरान ऑलरेडी क्लॅरिफाय केल्लें आसा. Whilst I was talking about pipes and cross drains, I also would like to bring to the attention of the Honourable Minister of PWD that there has been a circular issued by the PWD authorities from Panjim to the subdivisions and the divisions and subdivisions that they should not clear the gutters. The fact remains that in my constituency, for example, the drains are clogged, plants have grown in the gutters. You all have empowered the panchayats to do the clearing, but none of the panchayats have done it. And according to me, this is one of the reasons why the gutters are clogged. Therefore, I request the Honourable PWD Minister to get this circular withdrawn and empower the PWD respective divisions to clear the gutters. To the Revenue Minister, you were discussing about trees and cutting of trees, etc. I believe your department enjoys powers under the Disaster Management Act. And I think this act gives you sweeping powers, because the prime spirit in this act is to save human lives. Speaker, sir, today if you go to cut a tree, the collectorate demands a report from Forest Department, from Agriculture Department, from various departments. By the time that report comes, and by the time the order is given, we run a risk of lives getting lost. So if I may suggest, tell your SDMs, tell the necessary authorities to do an inspection and on the spot, issue the necessary order. I agree, having said this, these powers may be abused because they are sweeping powers. But as I said, the spirit behind being saving lives, I think if they recognize the fact that the tree could fall on a house, they should act immediately. Thank you, Speaker. Yes. Just a small addition. The Honourable Revenue Minister may please take note in the reply which has been given. The first page itself shows collectors being chairpersons of the respective district disaster management have convened meetings with all the line departments. Now see, having meetings and not doing anything doesn't bring out the effective task of pre-monsoon work. Our effort which we are making to make a point is not to have meetings in AC chambers. Please come out on the ground and get these pre-monsoon works, because you see, we have trees which are falling, roads are blocked, houses are damaged and causes power failure. We are also having gutters where bushes are not cleaned and it is causing flooding. We are having great problem in Bastora, in Ukasaim Palien, and on the other side, Saligaon, which is Para area, where we are having near Green Park, there is flooding which is taking place. So these are all things, if work was done in advance, I think we can
please ask them to have a timetable for monitoring this pre-monsoon work, not just meetings. And low-lying fields which are being filled up. You are aware that many illegal constructions are coming up in low-lying fields. I think the Talatis must have a regular monitoring, and that will avoid flooding. The Calvin branch, in Calvin, for example, we have a branch which is dangerously over a water tank. If that branch of the tree falls, the water tank will crack and will get destroyed. Now, we have told this to the department. Departments are all very cooperative. But then they say we have to move a file, it has to go to the collector, someone has to make a letter, and this is all going in circles, not doing anything. So our request is, please get steps in writing with instructions so these pre-monsoon works can be executed. Thank you. Speaker sir, आता सद्याक जो फ्लड येता हो गोंयांत कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. गेल्या त्या वर्साय जालो, हेय वर्सा आसा, हेच्या फुडेंय जातलो. अकॉर्डिंग टू माधव गाडगिल्याचो जो रिपोर्ट आसा, वेस्टर्न घाट्स इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पॅनल जो रिपोर्ट केल्लो 2011 आनी हो सरकाराकूय सबमीट केल्लो, मात म्हाका तरी दिसना की ह्या रिपोर्टाचेर आजून पर्यंत कितें जाल्लें आसा म्हणून. सो हो सद्याक रूट कॉज जाल्लो आसा फ्लडींग जावपाचो, आनी हेजेर ह्या रिपोर्टाचेर कितें तरी एक्शन प्लॅन हो सरकारान करपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जेन्ना पर्यंत हेजेर एक्शन प्लॅन जायना तेन्ना पर्यंत फुडाराक कांयच जावची ना. सेम सिच्युएशन जातली, परत फ्लडींग जातलें. आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा गोंयान, महाराष्ट्रान जसो केरळान फ्लड जाता तसो एवरी इयर फ्लड जातलो म्हणून. आनी तितून जशें आमी TCPचो जो रिजनल प्लॅन आसा तितून पळयला आसतलें खुबशे चेंजीस जाल्या. सो थंयूय खुबशे आमचे जे फॉरेस्ट्री एरिया आसा, ऑर्चर्ड लँड्स आसा ते चेंज जाता. आमचो प्लेटो आसा थंय कन्स्ट्रक्शन लेवल वाडत आसा. सो तेन्ना फ्लडींग जावपाची खुबशी शक्यता आसा, जशी आयज मोपा जाल्या ती. तशेंच जे नॅचरल क्लायमेटी रिलीफ जो फंड आसा, जो पयशे मेळटा आयज तो खुबसो लेस आसा. कितले आमचे कलिग्सांनी मेन्शन केल्लो आसा. आतां फ्लड येयलो आनी तेंची युटन्सिल्स बीन कितें गेली, व्हांवन गेली. सो फूल फ्लड जाता. लास्ट टायम 70 जावं साकले भागान खुबशे फ्लडींग जाल्ली आनी थंय खुबशे लोकांची फ्लड जावन गेल्ली. आयज तितून फक्त मेन्शन केला 2000 ते 3000. सो 2000-3000 फ्लडींग समज पयशे दिले जाल्यार तांकां कांयच फायदोच ना. तशेंच आमचे इक्विपमेंट्स आतां तुमी पळयता आसतले डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना फायर स्टेशन तेंचे कडेन खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसा. जेन्ना आमी तांकां आपयता तेन्ना सर्टन इक्विपमेंट्स आसता आनी खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसल्या कारणान ते टायम टू टायम ते प्रोवायड करूं शकना, जावं टायम टू टायम ते डिजास्टर जो आसा तेजेर काम करूं शकना. सो मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेनूय की तेंच्यांनी लक्ष घेवचें आनी तेंच्यांनी जी इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय, जावं सरकारान कितें इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय ती तांकां प्रोवायड करून दिवची. ओके, मेन पॉयंट आसा तो माधव गाडगिल्याचे हेजेर रिपोर्टाचेर तुमी लक्ष घालचें, सरकारान लक्ष घालचें आनी तेजेर एक पॅनल बसोवपाचें, एक एक्शन रिपोर्ट जावची की बाबा फुडें कशें जातलें. जाल्यार एवरी इयर सेम जातलें आनी एवरी इयर आमचो रेव्हेन्यू डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर घालचोच पडटलो. थँक्यू. मंत्र्यान क्लॅरिफाय करचें. मिनिस्टर क्लॅरिफाय करता. नाही उलोवपाक जाय काय म्हणून इतले जाणांचे रेजोल्युशनचे हाजेर कॉलिंग अटेन्शनाचे इतले जाण उलोवपाक जाय. कॉलिंग अटेन्शन कारण 30 जाणांचे आसले ताणें मेजर तांचे आशिल्ले ते. Because as far as Honorable MLA Mr. Dicambar Kamath has raised a issue as far as the compensation was concerned. Now we had enhanced that compensation last time. In last year actually, and there has been this thing, notification has come on 9/8/2021, where the compensation has been increased. Earlier it was for a Pakka house it was 25,000. They have enhanced it to 2 lakhs rupees. Then for Kacha house it was 15,000. They have enhanced it to 1 lakh rupees. And so partially damaged houses also same thing has it. Earlier it was 6,000. They have made it to 50,000, and from 4,000 they have made it 20,000. And as far as our colleague has just mentioned regarding the equipments, we have already, Chief Minister basically on the day we had a meeting, he has clearly instructed all the departments basically, whatever their requirements are there, to give their requirements in writing to the to both the collectors, and through the waste to the disaster management fund, the payments will be done.